प्रीति भावन भयणो आयचे शुभ वर्तमानांत आमी आमकां एक बरी शिकवण मेळटा आनी ती म्हणल्यार आमचो भावार्थ आमी देवाचेर लावंक गरजेचो आनी आयच्या ह्या मिलाग्र जेजू करता तातूंतल्यान आमकां तें दिसून येता. आमी पळयत जाल्यार जेजू जेरुसलेमाक पास्कांचे परबी परब समरमुख वतालो आनी थंय जेरुसलेमाक पावता जेरिकोक पावता आसतना थंय जायते भिकारी बसून आसतात सायडीन आनी तेच भाशेन आयज आमी पळयतात एक कुड्डो भिकारी बसून आसा आनी जेजू कडेन शिकयत येतालो आसतलो आनी ही भीड वेता ती आयकून त्या भिकाऱ्यान विचारलें आसलें कोण वयता खंय म्हणून आनी ती ताका सांगतोच जेजू वेता मोगाच्या भावन भयण हो कुड्डो भिकारी बोवाट मारून जेजू लागीं आपणाक परतून नदर दिवंक तो पयलोच जेजूक लागीं मागणें करता आनी आमी पळयतात ताका उगी करतात पूण तो आनीकूय बोवाट मारता. मोगाच्या भावन भयण हांगा आमी पळयत जाल्यार दोन भाशेचे लोक आमकां दिसून येतात, एक जेजू वांगडा जेजूचें आयकतात ते आनी एक कोणें आयकूच ना हेणें पळोवंकूय ना पूण हो जेजूचें आयकूनच ते तो हो कुड्डो जेजूचेर भार दवरतात तसलो. घडये हे मनीस कोण जेजू बरा चलताले ते तांकां आनीकूय प्रूफ जालो आसलो की हो जेजू देवाचो पूत म्हणून. पूण आमी पळयतात हो कुड्डो ताणें घडये जेजूची मिलाग्र आयकल्यो आसल्यो आनी ताचेरूच ताचो भावार्थ तो वाडलो आसतलो आनी जेजू पासार जाता ताका मीस करूंक जायना तो म्हणटा जेजूच आपणाक सोडवून दितलो, जेजूच आपणाक नवी नदर दितलो. जायते पावटी आमी बी अशींच आमी आमकां दिसून येवन देखून आमी जायते पावटी कुड्डी जाल्यांत ते ताका लागून आमी देवाचेर वो जेजूचेर चिटकून रावंक गरजेचीं आनी जेजूचेरूच चिटकून रावल्यार आमी देवाचेर आमचो भावार्थ वाडोवंक शकता देवाचेरूच आमचो विश्वास वाडोवंक शकता. मोगाच्या भावन भयण जायते पावटी आमी आमच्या मुखार दोळ्यां मुखार जेजू वेता आनी आमी ताका वळखूंक आमी पावल्ली नात. तर ह्याच्या दिसा आमी मागण्यांत बसता आसतना आयच्या दिसा ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागूया देवा लागीं करपा ह्या कुड्ड्या भाशेन आमचो भावार्थ घोट करूंक, ह्या कुड्ड्या भाशेन आमी देवाक हो जेजूक आपणावूंक, ह्या कुड्ड्या भाशेन जेजूक आमी वता आसतना आमी बोवाट करून ताका आमच्या जिवितांत येवकार दिवंक आमी मागूया. तर आयच्या दिसा आमी ह्या शुभ वर्तमानाचेर नियाळ करता आसतना हीच करपा आमी हे मिसेसचे भेटींतल्यान मागूया.